आलिशेन दे मोर्जी तुमच्या मुखार घेवन येता बऱ्यांतलो बरो शो जो जातलो फाल्यां परवां आनी 21 तारखेर UK शारांत. आलिशेन दे मोर्जी हाचे तियात्राचें नांव जावन आसा गेम चेंजर विथ द ब्लेसिंग ऑफ वेनरेबल सिस्टर नानो नेगल. आनीक तुमचे मुखार हो तियात्रांत भाग घेतलो फादर बॉलमॅक्स पेरेरा, सगळ्यांचोच आवडीचो. तेच भाशेन पयलेच फावटी UK शारांत येता सिस्टर सोफिया डिसोजा प्रेजेंटेशन इस्कॉलांतली. आनीक तुमकां सगळ्यांक हांसून आनी मौजेन दवरूंक कॉमेडियन लिस्टन आनी ताजो ग्रूप तयार जाल्लो आसा. ताका लागून उपकार मागतलो आसलो सगळ्या तियात्र मोग्यांताय आनी चड करून तियात्र पळयना तांचे थंय तुमी तुमच्या भुरग्यांक घेवन येवचें. आनी चड करून जीं भुरगीं प्रेजेंटेशन इस्कॉलांत शिकून भायर सरल्यात आनी UK शारांत पावल्यात तांचे थंय, कित्याक ह्या तियात्राचो जो फायदो येतलो तो प्रेजेंटेशन इस्कॉलाच्या सिस्टरींक वेतलो. ताका लागून तुमी तुमचो मोलादीक टायम दिवचो. ह्या तियात्राक हावजीचो प्रायस आसतलो युनीक प्रायस 4 शेवांक आनी 4 शेवांचो प्रायस तुमकां फादर बॉलमॅक्स ना जाल्यार सिस्टर सोफियाच्या हातींतल्यान घेवंक एक संदी मेळटली. सो ताका लागून उपकार मागता येवन तुमी पळयचो. बऱ्यांतलो बरो शो हो जातलो फाल्यां शुक्रारा दीस वेम्बली सॅडबरी हॉलांत, शेनवारा दीस सावथ हॉल फेदरस्टोन हॉलांत 2 आनी 6:30 आनी 21 तारखेर जातलो स्विंडन सांजेच्या 6:30 वरार मेक्का हॉलांत. उपकार मागता सगळ्यांनी तुमी येवन आदार करतले म्हूण आदींच फुडें तुमचो उपकार आठयता. देव बरें करूं.